तुझ्या आधाराचे सौम्या पातीर नासा भक्ती तुझे लागी सौम्या आम्ही आया सर्वेश्वरा देवा तुझो आधार मागता खात्या काळजान मंदिरांत तुझ्या येता सौम्या निर्मळ बलिदान भेटयता पातक आमचे सौम्या मिरडता मोडा मनांत तुका लब्धता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मुगाळ भाव भयणीनो आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां पळोवंक मेळटा की लोक जेजूक सोदून वेता जेजून केल्ले असर हें पळोवन जेजूच्या फाटल्यान लोक वेचे आमी जेजूक सोदता पूण आमच्या जिवितांत कित्याक आमी जेजूक सोदता फकत आमच्या गरजां पासून या आमच्या आत्मीक वाडावळे खातीर आमच्या आत्मीक जिवितांत ताचे तावन घटाय मेळच्याक आमी जेजूक सोदता म्हणून आज आमी आमकांच विचारूंक आसा आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जायते फावटी आमी जेजू खाली आमच्या दिसपट्ट्या गरजां पासून मात्र सोदला आमच्या आत्मीक जिविताच्या वाडावळी खातीर ताका आमी सोदून वचूंक ना ह्या सर्व फातकां पासून देवा लागचें बोगसणें मागया सगळीं आमी पातकी म्हूण वळखून सांगाता आमी म्हणुया हांव पातकी सर्वविदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हुमचो अपराध हुमचो बरो अपराध ह्या पासून बेगीन सदां सांगवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन सौम्या काकूता सौम्या काकूता Krista काकूता Krista काकूता सौम्या काकूता सौम्या काकूता प्रार्थुया जिव्या देवा आमच्या बापा मनशाचे विकटायेच्यो मान्य तुझे जाणवायेची येवजण पाडाव करूंक सकनांत देखून जेद्वा सुदैवानी तुझ्या पुताक जिविताच्या घडणाराक कुर्सार मारलो तेद्वा तुवें ताका अगणित पदवेन आमचे खातीर नव्यान जिवंत केलोय जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवंतपणांत उगडापी केल्ली ही तुजी जाणवाय पदवी आनी मोग आमी वाखणताव आमच्या काळार लेख नासलेल्या मनशांक तुवें केल्ले सडवणेची आजून खबर मेळोंक ना तर तांकां सगळ्यांक तुज्या येवजणेचें शुभ वर्तमान तुज्या क्रिस्ती भुरग्यां वरवीं पावय म्हूण मागताव आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्तांव वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन
धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. तो वळ स्टेफन देवाचे कृपेन आनी सक्तीन भरून लोकां मदें व्हड व्हड आसर्यां आनी खुनां दाखोवंक लागलो. अशें आसता मुक्त जाल्ले सिनागोग सभेचे थोडे जण मुखार येवन स्टेफना लागीं तर्काक रावले. हे सिरिनाच्या अलेक्झांद्रियाचे, सिलिसियाच्या आनी आसियाच्या जुदेव समाजींतले. पूण स्टेफनाचे जानवाये आनी पवित्रत्मेच्या प्रेरणान तो उलयतालो त्या उतरा विरोध वाद विवाद चलोवंक तांचे निमती जालें ना. तवळ तांणी थोड्या मनशांक फूस लावन तांकां अशें म्हणूंक शिकवून दिलें. तो मोइजेचेर आनी देवाचेर निंदा उलयतलो तें आमीच आयकलां. अशें लोकांक, मालगड्यांक आनी शास्त्र्यांक तांणी साळवयलें. हांणी सक्टांनी सांगाता मेळोवन स्टेफनाक धरलो आनी सानेद्रीन साबे हुजीर व्हेलो. उपरांत फोत साक्षी तयार कर तांचे करना अशें सांगयलें. हो मनीस केदाळय आमच्या पवित्र देवाळाचे आनी नियमशास्त्राचे विरोध उलोवन आसा. नजरेचो जेजू हें देवाळ मोडटलो आनी मोइजेन आमकां दिल्ल्यो रिती रिवाज्यो बदलतलो म्हूण हांणी सांगिल्लें आमी खुद्द आयकलां. तवळ नितीसभेर बसून आसलेले समेस्त स्टेफनाक पळोवंक पडले. ताचे मुखामळ एक देवदूताच्या मुखामळा बरी तांकां दिसलें. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पराचे उपादेश पाळटात तीं भागी. सर्वेस्पराचे उपादेश पाळटात तीं भागी. रायकुवर बसून म्हजे विरोध गुटमळ करतात तरी हांव तुजो सेवक तुज्यो आज्ञा नियाळीत रावतलो. कित्याक तुज्यो आज्ञा म्हजो संतोष, त्योच म्हजे सलाहेदार. सर्वेस्पराचे उपादेश पाळटात ते भागी. म्हजी पाटली जिणी तुका उगडतस तुवें म्हाका जाप दिली. तुजे उपादेश तूं म्हाका शिकय. तुजे कायदे कशे पाळचे ते म्हाका दाखय. तेदवा तुजी अद्भुतां हांव नियाळटलो. सर्वेस्पराचे उपादेश पाळटात तीं भागी. फुटकिऱ्या वाटे वयलो म्हाका पयस कर. तुज्या धर्मशास्त्राची समजणी उपकार कर म्हाका दी. विश्वासीपणाची वाट हांवें वेंचून काडल्या. तुजी विधी नियमां म्हज्या दोळ्या मुखार हांवें दवरल्यांत. सर्वेस्पराचे उपादेश पाळटात तीं भागी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. दुसऱ्या दिसा जुमलोलो लोक सरोवराचे पेले तडीर रावून आसलो. आदल्या दिसा थंय आसली एकच दोण आनी ती तांणी पळयल्ली. जेजू आपल्या शिसां सांगता मजवार सोडूंक नातलो जाल्ल्यान शीस आपणा इतल्याकच उतरून गेल्या जावयेत म्हणून लोक चिंतालो. तिबेरिया थावन बायसन आयल्यो दोणी तडीक येवन लागल्यो. सोम्यान अर्गां दितास लोकांन उंडे खेल्ले ती सुवात लागसारस आसली. जेजू जावं ताचे शीस जावं थंय नातले ते पळोवन लोक दोणीर सोडलो आनी जेजूक सोदीत कफरनावाक आयलो. जेजू लोकांक सरोवराचे पेले तडीर मेळ्ळो तेन्ना ते ताच्या लागीं म्हणाले, मेस्त्री, तूं हांगा केदळ आयलोय? जेजून ताका जाप दिली, सतस हांव तुमकां सांगतां, म्हाका तुमी सोदतात तुमी खुणा देखल्यो देखून न्हय, बगार दादोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे केले देखून.
नास जाता तसल्या खणा खातीर तुमी वावरचे न्हय, मागार वावरा तुमी सासणेक जिणयेक बाळता तसल्या खणा खातीर. हें खाण मनशापो तुमकां दितलो, कित्याक देवा बापान ताचेर आपल्या अधिकाराची मोर घाल्या. तोवर तांणी जेजू लागीं विचारलें, देवाक मानूं वता तसल्यो करण्यो आदारूंक आमी कितें करचें? जेजून तांकां जाप दिली, देवान धाडलेल्याक तुमी सत्मानिचे, हीच ताका मानता ती करणी. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाचेनो आसतानो पयल्या वाचपांत आमी स्तेफाना विशयांत आयकता. स्तेफान पवित्र सभेचो पयलो मार्तीर, क्रिस्ताक रक्ताची साक्ष दिल्लो पयलो क्रिस्तांव म्हणयत. आपोस्तलां पैकी आमी जाणाव थोडे दिसा आमी वाचलां हें वाचप. हिब्रू क्रिस्तांव आनी ग्रेक क्रिस्तांव हांच्या दुबळ्या मदें आनी विधवी मदें तांकां दान दिवंक, दान वांटून दिवंक थोडे समस्ये आपोस्तलांक उपजल्ले. देखून आपोस्तलांनी आपूण फकत देवाचें उतर मात्र परगट करता आनी विधवींक आनी दुबळ्यांक दान दिवचें कितें आसा, तांकां सांबाळची कितें जबाबदारी आसा, ती 7 जाण देवकानांक वांटून दिवंक तांणी चिंतले. आनी ह्या 7 देवकाना पैकी एकलो जावन आसा स्तेफान. तांकां विस्ताना पवित्र पुस्तकांत बरयलां, पवित्र आत्म्यान आनी जाणवायेन भरलेल्यांक आमी वेंचूंक जाय. आनी अशें पवित्र आत्म्यान आनी जाणवायेन भरलेल्या 7 जाणांक ते विंचतात. स्तेफान विधवींक आनी दुबळ्यांक आदार दिवच्या कामांत चड आनी चड ताकाच तो मेतेर करता, पूण ताचे सांगाताच देवाचें उतरय तो परगट करता. आमी आयकता आपोस्तलांक ही दोनी कामां करूंक जायनात म्हणून हांकां एक काम वांटून दिल्लें, पूण हो दोनीय करता. म्हळ्यार तितल्या सक्तीन, पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन भरलेलो ताका दोनी संगतींनी, दोनी रितींनी वावर करूंक कश्ट जाले नात. आनी अशें पवित्र आत्म्याच्या बळान भरोवन तो आसर्याय करता. येदोळ पर्यंत आमी आयकलें आपोस्तलांनी मात्र आसर्या केल्ली, जावं पेद्रो, जुवांव तांणी मात्र आसर्या केल्ली आमी आयकता. पूण आतां पवित्र आत्मा मेळ्ळे हर एकलेय आसर्या करूंक शकतात. आनी स्तेफान आसर्या करता. आनी थोडे दिसांनी आमी वाचता फिलिपी आसर्या करूंक शकता. ही देणी कोणाचेर पवित्र आत्मा देवलो तांकां मेळ्ळी. आनी तांणी देवाचें उतर परगट करचें सांगाता. देवाची महिमाय ताच्या करण्यांनी वा पवित्र आत्म्याच्या देण्या मुखांतर लोकांक कळीत केली. अशें स्तेफानाचें जिवीत आनी जेजूचें जिवीत आमी तुलन केलें जाल्यार सर्व संगती एकसल्याक दिसतात. जेजू कितें भोगूंक मेळ्ळां त्याच रितीर स्तेफानाक मेळ्ळें आमी पळयता. पयल्यान जेजू कशें देवाचें उतर, बापाचें उतर परगट करीत गेलो गे, त्याच प्रमाणे स्तेफानी सुरू करता. ताचे उपरांत कशें जेजूक आसर्यां करची सकत आसली तशें स्तेफानाक आसर्यांचे देणे मेळ्ळे. आनी हाचे उपरांत जुदेव तर्काक लागतात. जेजू लागीं तर्काक रावल्ले, स्तेफाना लागीं ते तर्काक रावतात. आनी तांचेर आरोप मांडटात. दोगांयचेर आरोप एकच, जेजून देवाळ मोडटा म्हणून सांगल्लें म्हणून. आनी हांगासरी स्तेफानाकय होचो आरोप, जेजून देवाळ मोडटा म्हणून सांगलें आनी तो मोडतलो आनी तो परत येतलो म्हणून ताणें सांगलां म्हणून ताचेर आरोप घालतात. आनी हे रुजू करच्याक फडकिरो साक्षी उबे करतात. जेजू कितें केल्लें स्तेफानाक कितें करतात. आनी जेजू कशें जिवेश्वर मांडणी केल्ली गी त्याच प्रमाणे स्तेफानाक फातर मारून जिवेश्वरांक ते सोदतात. आनी निमाणें जेजून कशें खुर्सार थावन बापा तांकां बक्षी ते कितें करता तें कळीत ना म्हणून मागलें गी त्याच प्रमाणे स्तेफानय मागता. आनी अशें हंता हंतान जेजून बगले सर्व कश्ट ते स्तेफानी बगता आनी ह्याच रितीर एक नव्यान क्रिस्ताक साक्ष दिता. आनी हांगासर मोगाच्या भावांनी भयणी, स्तेफानाच्या मरणाद्वारे जुदेव आनी क्रिस्तांव म्हणल्या मदें दोन तफावत
संपूर्ण तरान रुजू जातात. जुदेव म्हळ्यार कोण आनी क्रिस्तांव म्हळ्यार कोण म्हणून स्तेफानाच्या मरणांत हांव सारकें आमकां कळटा. कित्याक म्हळ्यार स्तेफानाच्या मरणांत तो आपणाच्या दुस्मानाचो मोग करूंक एक संदेश दिता आनी तो म्हणटा बापा तांकां बक्षी. आनी ह्या वरवीं आमी क्रिस्तांव कशें जुदेवांक देवान विंगड केल्ले गे त्याच प्रमाणे आतां क्रिस्तांव जुदेवांतावन विंगड जातात आनी आपूण एक विशिश्ट जण देवाक जेजू क्रिस्ताक फाटलाव करचे. आनी त्या देखून आमकां जुदेव म्हणले की नाकात आमी क्रिस्ताचे म्हणल्याक एक रुजवात जावन हांगासर स्तेफानांतावन तें सुरू जाता आनी ताचे उपरांत पवित्र सभा नव्यान ती मुखारून वता. मोगाच्या भाव आनी भयणी, आमकांय एक विशिश्ट रितीन विंगड केल्यांत, क्रिस्ताची म्हण विंगड केल्यांत आनी क्रिस्ताची म्हण विंगड केल्या उपरांत आमकां क्रिस्ताची म्हणूंक एकच वाट कितें म्हळ्यार तुमच्यो बऱ्यो करण्यो ते पळोवं आनी बापाक महिमा दिवं. जेजून म्हणलीं उतरां. त्याच प्रमाणे जें कितें तुमी म्हज्या ल्हान भावा भयणीक करतात आनी प्रत्येक जावन दुस्मानाक चैत बगसूंक तुमी तयार आसा जाल्यार तुमी म्हजे शीस म्हणून संवसारार लोक वळखतलो म्हूण जेजून सांगल्लें आसा. मोगाच्या भावा आनी भयणी, हे विशिश्ट आनी विभिन्न रितीन आमकां विंगड केल्ले हें आमी विसरोवचें न्हय. हें आमी चड आनी चड आमच्या जिणये मुखांतर दाखोवंक आसा. आमी जेजूचे क्रिस्ताचे फाटलावतार म्हूण दाखोवच्याक आमी चड आनी चड ताका होंदवून जिवंक प्रयत्न करया आनी कितें क्रिस्ताचें आसा क्रिस्ताचें जावन कशें जियेचें हें आमी सदांच शिकया आनी त्या प्रमाणे जिवंक प्रयत्न करया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांनी मोहिमेक आमचे नेकपळी सभेच्या अदवा सोरेस्पो देव मानून घेव. भोव दयाळ बापा, संवसाराच्या सगळ्या पातकांचें तुका फारीकपण आनी मनशाक बोगसाणें दिवच्याक जेजूच्या मरणाची गरज आसली आनी सुमेस्तांक तुजें दैवीक जिवीत फावो जावच्याक तो पुनर्जिवंत जावंक जाय आसलो. ही तुजी मोगाची येवजण वळखून जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणाचें बलिदान दिनवाशी काळजान आमी तुका समर्पितांव आनी आमच्या काळाच्या सुमेस्त मनशांक तें फायद्याचें जावं म्हूण मागतांव. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतूय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची कीर्ती आनी वाखणी वर्त्या दाबाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बली जावन मारलोलो आनीक तो मरना, पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंसर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंसर्गी तुका जय जय.
बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परीच्या वाण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bawarta sukut pergetuya Jésus जीवन सदा Jésus नव्या येतलो Jésus मेलो Jésus जीवन सदा Jésus नव्या येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी चडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेस उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आमकां मरे देवाच्या माये सांगाती सांजोजे तिचो पती भगवंत दूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वैतार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयिल्लें प्रार्थना आमी धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस प्रासर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडवणदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशनात रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं तुमचे स्वासो एकामेकाक शांती दियात
देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाका पोवणे मेळ्ळ्यांत ती आमी सुमेस्त सुभागी. सुन्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. अवतमी कुमगाराचें विधान. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पाती येता. हांव सर वस्तुप्रास तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आश येता. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेव हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू, तुजें तांव केदीकच हांवें वेगळो जावं म्हाका सोडिनाका. आमेन. भुकेलो म्हाका तुमी खावंक दिलें. हांव तारेलो तेन्ना पियेंक दिलें. म्हज्या ल्हाना भावा तुमी कितें केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. म्हज्या ल्हाना भयणी तुमी कितें केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. एकामेकाचो तुमी मोग करा आनी म्हजे सवें एकवटान रावा. संवसारार म्हजें काम तुमी मुखारून व्हरा. म्हजें कोळें पाटलाव जाया. हांव भुकेलो म्हाका तुमी खावंक दिलें. हांव तारेलो तेन्ना पियेंक दिलें. म्हज्या ल्हाना भावा तुमी कितें केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. म्हज्या ल्हाना भयणी तुमी कितें केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, मनान घुस्पल्ल्या पूण संतोष बरे चालल्या अशी सांबरी ह्या सर्गींच्या जेवणांत पुनर्जीवन जेजूक आमी भावार्थान देखला, आपोटला आनी मोगान वेंगयला. येदे व्हड बाग आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. ताच्या कश्टा मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो अर्थ समजूंक दिसान दीस आमची मनां उगड आनी आमचे भोंवतणी आसल्या मनशां मदें बोगसाणें आनी नवें जिवीत दितल्या जेजूक ताचे आज्ञे प्रमाणे साक्षी दिवंक आमकां फावो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवय आसो सर्पद्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार Alleluia, Alleluia, Chrismonan जीवन सारा आणि केलीस मोरा सोना पास्काचे ते सकाळी शिरालो तुले ते वेळी अंगादूस पडलो सूर्य उदेलो जेजू पूर्ण जीवन सारा संसारात प्रकाश होलो Alleluia, Alleluia, Chrismonan जीवन सारा आणि केलीस मोरा सोना मुखार पुता सोबत अंकार मर्या शिवा